Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Narendra Modi जे एक विश्वातले वलयांकित राज्यकर्ते म्हणून जे सबंद जगाक नेतृत्व करता, त्या नेतृत्व तेंचे आनी तेंचे जे एफर्ट्स आसा भारताक परत एकदा जो गोल्डन इरा जो आसा, सुवर्णयुग भारताचे जे हाडपाचे आसा पळय, तेंच्या स्वप्नांतलोच एक म्हणजे किंवा त्या तेंच्या दैवीच्या कार्यांतलो एक भोई, तेंच्या पालखेच्या एक भोई म्हणून. आनी भारतीय जनता पार्टी जे नॅशनल युनिटी अँड इंटिग्रिटी करता, ते नॅशनल अँड युनिटी इंटिग्रिटीच्या कार्यांतलो एक पायक म्हणून हांगासर भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश घेतना म्हाका अतिशय आनंद जाता. हो प्रवेश जरी आसलो तो प्रवेश म्हणटना सुद्दां मातशें दिसता की घरांतलोच एक सदस्य भायर आसलो परत भितर येता, ताका प्रवेश म्हणचो काय कितें असो एक प्रश्न येता. युनियन लिडर म्हणून काम चालूच आसता. हां, युनियन लिडर म्हणून काम चालूच आसतलें. म्हणजे थोडीशी कामां उरलेली आसा, एश्युरन्सीस आसाच ऑलरेडी, पण ताका लागून हांव म्हणटलो हजारो कामगारांक तेंच्यो नोकऱ्यो ज्यो आसा न्ही कन्फर्म करपाचो आनी तेंचो पगार 5 पटीन वाडोवपाचे जे आसा पळय, त्या अनुशंगान हजारो कामगारांक मदत करपी हो मुख्यमंत्री जो आसा, ताका लागून हें काम फुडें व्हरतना ते आणखी म्हणजे जोमान फुडें वयतले, ताका चालना मेळटली, म्हाजें काम जे एफर्ट्स आसा पळय ते इजी जातले.